हांगासर एक्चुअली कशें हांवें डॅवलप एरिया केले हांगा, हांगा प्लॉट जाल्ले आसा, पूण हांगासर कशें एक सेफ्टी टँक आसा, ती ओपन आसा, आनी त्या खातीर हांगा गळरेडे हांगासर कित्याक ग्रास येता भरपूर, आनी ती खावपा खातीर गळरेडे येता आनी बाकीचीं जनावरां हें येता, दुकर बी येतात, आनी ती सेफ्टी कित्याक येतात ते आनी वता, पूण ते तांकां रातचे मेक ते ओपन आहा टँक, आनी त्या खातीर रातचे म्हाका दिसता गळरेडो पडलो भितर, तो दिसचो नासलो, एक ते बायलेक दिसलो मातशें शिंगां तेजी हालता ती आवाज करता म्हणून पळयता जाल्यार तो गळरेडो, अशें कितके टँक आहात जाल्यार कितें आसता फुडें फाल्यां जनावरां हीं मुखीं आसता, ती भितर मागीर घुसपडान मरोंक शकता, आतां दिसलें म्हणा ओके, जी दिसना जाल्यार मागीर अशें मरत जाल्यार मागीर खूब प्रॉब्लम जाता न्हू, एनवायरमेंटाक हें जाता, त्या खातीर गव्हर्मेंटान हाजेर लक्ष घालून हांगासर कितें तरी एक वॉल अशें कितें तरी आसपाक जाय, कितें जनावर हें जंगल फुडलें जंगल हें फूल,